सगळीं आमी लागीं सोरया दुनिया देवाक आकारुया आनंदाचो ताका जावया कारुणांतून घडप दुनिया जिवितांतून सुरू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर तुज्या राज्यांत व्हरून पावय कारुणांतून घडप दुनिया जिवितांतून सुरू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर तुज्या राज्यांत व्हरून पावय सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो जेजूची कृपा देव आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी देवाक दिन वासून भेटयता आंजेलो नुनीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया दुसरें तेसो आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या सांताना आनी कार्मिना डिकोस्टा हांच्या आत्म्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया सांताना आपली बरे भलायके पासत मागता देवान ताका पेकोवणेचो हात लावंक मागुया आनी ह्यार सगळीं आमची मागणी जण एकल्याची आमचीच पासत आमच्या कुटुंबां पासत आमच्या फिरगोजे पासत 400 वर्सांची समरमणी आमी करूंक वेता तशेंच आमच्या राज्या पासत आनी देशा पासत देवा लागीं मागुया आमकां बरो पावस दी आनी आमच्या शेतकामत्यांक बरी पीक दी म्हूण आमच्या सगळ्या शेतकामत्यां पासतूय मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा किरीत भाशेन भाग घेवंत बेनेडिक्ट ह्या मोठा दिपदीचो उगडास करता किरीत भाशेन आयच्या दिसाक ह्या भाग्यवंताचो आमी उगडास करतना जायते आपल्या जिवितान ताणें खालतिकाय दाखयली आपल्या मोठांत रावून जायते मागण्या उद्देशीन ताणें पवित्र सभेक बरेपण हाडलें इतलेंच न्हय जायते आमचे पाप साहेब ह्या भाग्यवंताचें नांव घेवन आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक खालतिकाय आपणावंक वावुरले ह्या भाग्यवंताचो आमी उगडास करतना अदीक आमच्या जिवितान देवाक मानता ते भाशेन आमचें जिवीत सारूंक ह्या मिसांत आमकां कोतकोत्यान कृपा आनी बोड मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सरपुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या सगळ्यांक सारून सांगता मनान चिंतून थळान सारून वायट आदरणान बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदिता आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर प्रार्थुया बो मोगाळ बापा तुका सोडून तुजे सेवेक लोबदूंक मोठा दिपती भाग्योन बेनेडिक्टान आपले शिकोवणीन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली सर वस्तू परस चड तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी नुस्क्या वेळे तुज्या आज्ञाच्या मार्गान चलूंक आमची काळजां तुज्या मोगान बोर हे आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुताची सुक्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासोड चलयता सासणाच्या सासणांक ओझेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोर अशें सांगता इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना
हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच इफ्रामाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातान घेतलीं. तरी हांव ताचो परमस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्यांक कोण आपल्या पोळ्याशी घेवंक वेंगयता तशें हांवें तांकां वेंगयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काडीस म्हजे भितर परतता, हें चिंतून सगळो म्हजो जीव कामता. म्हजो राग हांव ताचेर काडचो ना. हांव एफ्रेमाच्या आनीक निसणटोन करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचें मोदें हांव एकलोच पवीत आनी निसणटोन करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोडजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. पोतून म्हणुया. तुज्या मुखामोळाचो पोडजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायलाचो गवडी तर आयक आमकां. केरोबी वयर शिवासनार तूं बसून आसाय. तुजें बोड उक्तेपणी दाखय, आमची सणवण करूंक ये. जबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोडजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. डोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार ताव नदर मार हे तुजे दाखवेलीक, कित्याक जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोलें दाख वेळ बाळगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोडजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. उद्गार. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बोदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, वचून सर्गींचें राज लागीं पावलां अशें परगोड करात. वायटकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितोड करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्या दियात. तुमचे कडेन भांगर, रुपें, तांबें लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो 2 आंगावली वो वाणू वो दांडो वो कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नगरांत वो गांवांत भितर सरतच तातूंत कोण माणसुकीचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयसरले बाय सोरोसो तांगेर रावात. ताच्या घरा भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकोनात जायत जाल्यार, त्या घरांतले वो नोगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फाफडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, त्या नोगरा परस सोदोम आनी गोमोरा गांवांक जट्टेच्या दिसा ओदीक दिलाय मेळटली. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
वाखाणी तुका क्रिस्ता. तुम्ही फुकोट घेतला फुक्या दियात. बाबा भयणीनो, दोन वस्तू आमकां जेसू दिता. पयले सुवातेर आमी ताच्या नांवान सगळ्या वायटकारांक बरी करप, आनी दुसरी वस्त आमकां ताची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक. पाटलावदार कशी आमी फुक्या घेतला फुक्या दिवंक आमी सदांच राज्य आसूंक जेसू आमकां पाठयता. आनी बावतिस्मा दिसाक आमकां किरीत भाशेन हें कार्य जेसू दिता. प्रभादी कशें आमी ह्या संवसारांत वचून आमी ताची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक. सुर्गीचें राज लागीं पावलां. ह्या सुर्गीच्या राजा खातीर दिसपोटी मेहनतीन आमी वावरूंक जेसू आमकां धाडटा. आनी हें आमकां एक व्हड आव्हान. जायते फावटी ही चॅलेंज आमच्यान घेवंक जायना, कित्याक आमचेच वस्तूंक आमी osकोत. जायते फावटी आमकांच जायते दुसऱ्यो आळकुडे आसात. जायते फावटी आमच्याच संवसारी जिवितांत आमी इतले गुल जाता की देवाचें राज परगटूंक आमकां वेळ मेळना. अशे दिसाक आमकां एक किरीत भाशेन नमुनो कसो पवित्र सभा दिता. बागेवन बेनेडिक्ट आपल्या जिवितांत ताणें खरेंच मागण्यांत सारलें. बेनेडिक्टन मांग्स आजून पर्यंत बरे तरेन आपल्या जिवितांत हे उपदेश दिल्लो ही संस्था आपल्या जिवितांत बरे तरेन पाळटा. इतलेंच न्हय, देवाचें राज परगटूंक आपल्या मागण्या वरवीं दुसऱ्यांक ओदीक तेंको मेळूंक दिसपोटी मागणें करतात. आनी आमकांय ह्या जिवितांत देवाचें राज परगटतलें जाल्यार पयले सुवातेर आमी मागणेचे मनीस जावंक गरजेचें. फुक्या आमकां भेटलां कितें? बावतीस्म आमकां देवान दिला. फुक्या आमकां देवाची बरी खबर भेटल्या. फुक्या उद्देशी देवान आमकां आपणायल्यान. फुक्या उद्देशी देवान आमकां पाटलावदारां केल्यात. तर आमी फुक्या घेतला जाल्यार दुसऱ्यांकूय आमी ओदीक उदारपणान दिवंक आज जेसू आमकां उलो मारता. जायते फावटी घडये हें उदारपण आमच्या जिवितांत दिसती पडना. आमकां कृपा मागुया. ओदीक आनी ओदीक नेटान आमी वावरूंक, बोडान आमी हो वावर करूंक. सुर्गीचें राज आमचे मदें आसा जाल्यार तें उक्रिस्ती बाबा भयणांक, देव नासलेल्या परी जियेतल्या आमच्या बाबा भयणांक, आमचे सर भोंवती आसलेल्या आमच्याच क्रिस्ती बाबा भयणांक, जी कोण आपूण दिसपोटी संवसारी वस्तून गूज जाल्यात, तांकां आमी दिसपोटी परगटूंक वावरूंक. हीच कृपा आमकांय मागतना दर दिसाक आमकां बोड मागुया. देवाचें राज विस्तारूंक आमी पावलां मारूंक. तर आज किरीत भाशेन आमकां देवाचें उतर उस्कायता तेन्ना देवाच्या राज्या खातीर पावलां मारून आमी ओदीक आनी ओदीक देवाचें राज परगटूंक फुक्या घेतलां तें फुक्या दिवंक वावरूंक कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C19 पेज नंबर 36. C19. Suka funa koshta kate etzamke lechire bate ata baba bejotuka udia ali soria wanga leche ali somor vidal de tomano que mormaka Agora chama sarokan mislut tugedoy almona Heche ami somor vidal de tomano que mormaka Agora chama sarokan mislut tugedoy almona मोशा बाबूने मोशान तुमचें बलिदान सुर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नेमके बोलीत शुभेच्छा दवा सर्वेस्वर मानून घेवन मोगाळ बापा बागेवन बेनेडिक्ताचे पोरबीचो समारोप करून आमी तुका भेटयता तो योद्न तूं स्विकार कर आनी आमची तुजी दयाळ दिसगा.
ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुका सोदून आनी सदांच आनी सर्वताय तुजे कडेन आनी आमच्या बाबा भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान एकवटून तुजी भक्ती करूंक आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवीदारान सासणाचे देवा सर काडयांचो तां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोत दर एका काळार तूं तुजी पवीत सभा नव्या बोडान सुफोड करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडमणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगा ती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वरवीं उंचुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय. उंचुर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणीक कोराचे हें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो घोटपोर घोटुया. तुझ्या कुसाई पूर्ण जीवनपणा होवे. तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलुचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवणी बापाक, सिमांव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे सगुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून
जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास दिसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणे पडूं दिवं नाका. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवाद दय करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकृतीत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदाग म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका शिकुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता रासूच चलयताय सासनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Liglala
प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें आमकां दिल्ल्या त्या सुर्गीच्या पोसडा वरवीं सासणीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. बागेवन बेनेदिक्ताची शिकवण पाळून सगलीं आमी भावा भयण म्हूण सोमेस मनशांचो मोग करून विस्वासीपणी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवीक वर्साक मागणें सगलीं बरोबर. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगा आकारताय आनी पाठयताय. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या आपोण्या आनी मिसावा पासत आमी तुका दिन वाचता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर मदत रावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बे शुभवर्तमानाचो तो गिरातीक परगटणार जालो. ताच्या रिलीकेचेर दोबाजीक दाखोवनी तशें 2025 उत्सवीक वर्सा आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एक चार पिराय तुज्या उतराच्या उजवाडांत आनी परिशदेक मनान तुवें दिलें मिसांव सहभागिरीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरोवन सोदितली शुभवर्तमानाची उर्बेवून परगटणारा तुमकां कोर. आमेन. गायन घेऊया F15 पेज नंबर 92. F15. तुझी खुशी जाल्या तुझो कुरिसुमा चले मोजे पातल्या म्हजो पातलो कोडो